सादें भेटोयता गालफान आसलेल्या भाव भयणा एका इश्टाची काणी आयकोन दुखभोगतेली जायत्या जाणा दुसऱ्याचें दूख वळखूंक संवसारान पडला जायत कोणा वाद जोडोन उजवाड दिता पूण उलोवप लागता मेणा म्हजो इश्ट निकतोच गालफान गेलोलो रिणां काडून पयलेच फावट इतले पयस रावलोलो घरच्यांक सोडून घरच्यांचो जायतो उगडास येवून काम कोतालो फुगासांव भोगून थंयसर रडोन तो दीस काडटालो गरीबकायेचें चिंतून घडटा तितलो ताका आदार दिवून सगलोच पेस ताचो आसलो घेवून आपले पयशे तो एकठांय करून गोंयांत दितालो धाडून आसा तितली दुडवाची झाडां आलोयता अशें दिसोन पूत गालफान पावतूच माय पैशाची फुलोयता रिणां काडून इश्टाची माय पाय फूग सावाताची सोबयता बोफेत जेवणाक टायगर प्रॉन्स खावोवन लोकांक व्हडपण दाखयता रिणां काडून गालफान गेलोलो गोंया आनीक रिणा एकलोच फुगार जावन रडटालो सांगतलो जायत कोणा हांवें रडलो दुखताचें आयकताना सांगलें म्हाका फोनार उलयताना म्हजी इस्तोर आयकोन कांतार कोत्तलो तुवेंय हांव जाणा म्हजें दूख गोंयाक कळोवंक सोदिना रिणान बुडला म्हाका कांय सोजमोना गालफान काम कसलें कोत्ता तें हांव गोंयाक कोणूच नेणा सांगलें काम कसलें कोत्ता तो आपूण आराबाच्या हॉटेलान सांगलें आयदोणां घासता म्हूण सुको पाव खावन न्हिदता जेवणाक पयशे दितात ते सांबाळून पूण गोंयांत टायगर प्रॉन्स खावून लोकांक खुशाल कोत्तात हांव रडटा चिंतून जायतीं जाणां गोंया व्हडपण कोत्तात कोण सोज मायतलो तुमकां थोड्याच्या पोदिसांवाक पळोवंक जायना फुटल्यान दिसतात पाका गालफांतलें दूख थोड्याचें नियाळ केल्यार दोळ्यांतल्यान मोज्या वय व्हांवतात तुका असल्या मनशाचें पोलकें व्हडपण पळोवन फुगार हांव जाता गालफान आसलेल्याक हांव सालाम कोत्ता ताच्या दुखाक वयर सांगात दिता गालफान आसलेल्याच्या घरच्यांनी गोंय